सगळ्या गोंयकारांक खातीर आयज ही एक खुश खबर आसा। सगळ्यांनी आयकलां आसतलें हायकोर्टान आयज कितें ऑर्डर दिल्या ती। आयज जेन्ना ही न्यूज पयली की TCPचे जे सेक्शन 17(2) आसा ते कोर्टान सद्या हायकोर्टान भायर मारलेले आसा। तेजे जे रुल्स आहा ते कॉश केल्ले आहा आनी ह्या सरकाराक फक्त 6 विकांचो टायम दिल्लो आसा। जे लँड कन्वर्जन जाताली 17(2)च्या अंडर हेतून लाखांनी स्क्वेअर मिटर ऑलरेडी तेंच्यांनी कन्वर्ट केला आनी करोडांनी स्क्वेअर मिटर आनी जावपाची आसली। पण आयज ही न्यूज आयकून खूब बरें दिसलें। आमी कॉंग्रेच्युलेट करता जी टीम आसा, क्लाउड अल्वारीस, एडवोकेट नॉर्मा हांकां आमी कॉंग्रेच्युलेट करता आनी तेंच्या टिमीक कॉंग्रेच्युलेट करता की तांकां लागून आयज हो इतलो बरो जजमेंट आयज सगळ्या गोंयकारांक मेळ्ळो आसा। एक एक्चुली हे होळयेचें गिफ्टूच जावन आसा, कित्याक हे जे लँड कन्वर्जन गोंयांत चलताले आनी ही जी विश्वजिताची आनी ह्या BJP सरकाराची जी मस्ती चलताली पळय, ह्या मस्तेक लागून आमचें गोंय काबार जायत गेल्लें आनी काबार जायत वयतले आसले। पूण एक आमकां सगळ्यांक आतां एक होप कसो येयल्लो आसा आनी फायट करपाकूय फुडें फायट करपाक आमकां एक होप येयल्लो आसा। गोंय वाचोवपाचो एक होप येयल्लो आसा आनी सगळ्या गोंयकारांनी ह्या जजमेंटाचो व्हॅल्यू करपाचो, रिस्पेक्ट करपाचो आनी जेन्ना जेन्ना गोंयांक गरज पडटा अशे जागे वाचोवपाक ना जाल्यार अशे प्रोटेस्ट करपाक आनी आपल्या गोंया खातीर उबे रावपाक तेन्ना सगळ्यांनी उबे रावचें। परतून एकदां क्लाउड अल्वारीस आनी टिमीक देव बरें करूं। कॉंग्रेच्युलेशन्स।